हॅलो एवरीवन एंड वेलकम बॅक अगेन. खूब दिसांनी मेळटा म्हाकाय खबर आसा तुमी म्हाका मिस केले आनी हांवेंनूय म्हाजे व्लॉग्स एडिटींग व्लॉगींग बीन करपाचें खूब मिस करतालें. बट 10 दिसाची दिवाळी सुटी आसली न्हू, सो ताका लागून हांव म्हाज्या आईच्या घरा गेल्लें, माहेरा गेल्लें आनी थोडेशे रिल्स बीन हांव शूट करून एक 4-5 दिसांनी अपलोड करतालें. बिकॉज थंय न्हू मात्तूय रेंज ना. सो जेन्ना केन्ना म्हाका मार्केटान येवंक मेळटालें न्हू, म्हटल्यार 8-10 दिसांनी बीन ना 4-5 दिसांनी हांव मार्केटाची फावट मारतालें तेन्ना हांव मातशें खंय रेंज मेळटा न्हू तेन्ना अपलोड करतालें. 5G रेंज कशीच मेळनासली, 4G खंय तरी मेळटाली. सो कॉलिंगूच करपाक मेळटालें म्हाका आनी बारीक सारीक रिल्स, बट अपलोडींग एंड ऑल न्हू खूब त्रास जातालो. सो म्हटलें आसूं मोबायलाकूय रेस्ट दिवया, स्वताकूय रेस्ट दिवया आनी जितले बीन हॉलिडेज आसा न्हू ते बरे आरामात एन्जॉयमेंट करया. आनी हॉलिडेज न्हू खूब बऱ्या भशेन गेले. जें कितें न्हू भुरग्यापणान हांवें पळोवंक ना तें देखून म्हाका घरा वयतकूच पळोवपाक मेळ्ळें. तें हांव तुमच्या बरोबर शॅर करूंक शकना. गांवांतले थोडे गोश्टी आसा, म्हटल्यार कितें कितें गुपीत दवरता न्हू त्या भाशेन आसलें. सो तें कितें शॅर करपाचें ना म्हाका. आनी न्हू हांवें पळयलां जितले बीन हॉलिडेज हांव म्हाज्या आईल्या घरा स्पेंड करपाक वयता तेन्ना फक्त हांव न्हिजोन दीस काडटा. पयलीं 2 दीस खबर ना कित्याक त्या नेचरान त्या एनवायरमेंटान न्हू इतली झॅम येता. सकाळचें लेट उठप, दनपारचें न्हिदप, रातचें परतोन आसा तशें 10 परतोन झॅम पडप. खबर ना, म्हटल्यार म्हाजें न्हू आईचें घर इतलें म्हटल्यार फूल सरावंडेड वीथ ट्रीज एंड सायडींतल्यान झरो व्हांवता, नदी एंड ऑल. केन्नाय टायम मेळ्ळें न्हू बरें सगळें शूट करतलें आनी दाखयतलें. बारीक सारीक रिल्स हांवें घातलेले आसा म्हाज्या शॉर्ट्सान, ते तुमी पळोवंक शकता. एंड खूब बरें दिसलें. अशें दिसतालें न्हू म्हटल्यार थंयच्यान पावलाच पडनासलीं हांगा येवपाक. एंड खरें सांगू आईगेर वयतकूच आडवी काटी देखून उबी करिना. 1-2-3 दीस तर अशेंच वयता. मागीर खंय तरी दीस बोरींग दिसता. बिकॉज न्हू थंय रेंज ना, कांय ना. बट लोक जेन्ना आमगेर येता, बसता आनी आमी उलयता, थंय न्हू लायक नॅटवर्काची कनेक्टिविटी ना, बट पीपल टू पीपल खूब कनेक्टिविटी आसा आनी खूब म्हटल्यार खूब बरें दिसता. देन श्रियांश म्हटल्यार म्हाज्या चेड्याक न्हू थंय भुरगीं खेळोंक जायतीं भुरगीं खेळोंक मेळटा आनी ही वॉज सो हॅप्पी एंड सो कनेक्टेड वीथ दोज पीपल. ताका देखून न्हू हांगा म्हटल्यार खूब सॅड मूड जातालो की जेन्ना बीन हांव सांगतालें चल या मरे आपल्या घरा रिटर्न बीन म्हणोन. सो तो मातसो मूड ऑफ जातालो तेजे, बिकॉज भुरगीं बीन खेळोंक मेळटालें. देन सायकल एंड ऑल. देवूळय आमचें लागीं आसा, देवळान खेळप भुरग्यांनी. आमी ल्हानपणी खूब खेळटालीं. म्हाका दिसता आमी न्हू भुरगींच आमी 13 जाणां आसलीं आनी आमी इतलीं म्हटल्यार आमचो चायल्डहूड इतलो बरो गेलो. बट आतां सगळ्यांचीं लग्नां जालीं, भुरगीं व्हडलीं जालीं, जायत्या भुरग्यांची लग्नाय जालीं. तीं आपआपल्या घरान कोण येता कोण वयता. जेन्ना ते येता तेन्ना हांव नासता, हांव वयता तेन्ना तीं नासता, अशें खुबशें जाता. बट येस, कंपॅरेटिवली बाकीचीं चेडवां जीं आसा न्हू तीं आपल्या मायरा चड दीस रावना. बट येस, हांव खूब दीस रावता आनी म्हाका अशें कांय लज बीन दिसना. बिकॉज म्हाजो आवय बापूय आसा म्हणटकूच हांव हक्कान वयतलें आनी हक्कान रावतलें. हेतून कांयच म्हटल्यार कांयच हें ना, दुबाव ना. आनी म्हाजी आई न्हू दीस रात फक्त काम करीत आसता. फक्त बाबूच्या फाटल्यान ताका कितें जाय नाका तें सगळें पळयता. ताका न्हावणोवपाचें, खावोवपाचें, जेवोवपाचें, भरोवपाचें, कपडे घालपाचे, औषध पाणी, नजर काडपाची, सगळें ती पळयता. लायक आई ती आईच आसता सिरियसली. आनी थंयच्यान येयलें न्हू हांगा आनी सिरियसली कामूच करपाचें दिसनासलें. खूब बेश्टेच आंग मास दुखतालें. अशें ना की थंय कितलींशीं कामां केलीं आनी आतां हांगा म्हाज्यान जायना, तशें कांयच नासलें. थंय कितें फक्त खातालें. पप्पा रांदतालो म्हाजो. पप्पा म्हाजो बेस्ट जेवण करता. जुवारी इंडस्ट्रीन न्हू तो कूक आसलो आनी ही इज लायक ना तूं नाका हांव करतां. आनी बरें बरें कितें कितें करून घालप, पुरीज एंड ऑल आनी खूब कितें आयटम्स हें तें करून घालीत रावतालो. बाबूक बीन दीत रावतालो. आमी खा खातालीं आनी न्हिदतालीं. बाबू खेळ खेळटालो. आनी थंय न्हू लायक केबल्स एंड ऑल बीन तशें आसा. बट आईगेल्या घरान आमच्या घेवंक ना. बिकॉज डिश टी व्ही आसा ते फ्री बॉक्स आसता न्हू त्या भशेन आसा. आनी तितून ओल्ड मुवीज पळयतालें हांव.
देन सावथाची मुवीज एंड ऑल बरें दिसतालें. ओल्ड प्रोग्राम जे हांगा चलता न्हू झी मराठीचेर, थंय म्हटल्यार तेजे स्टार्टींग एपिसोड्स दाखयता जे हांवें थोडेशे मिस आवट केल्ले, सो ते बीन पळयताले. म्हटल्यार इतले आरामात दीस गेले. मागीर हांगा येतकूच बेश्टें म्हाजें आंग मास दुखप आनी ही जी डेली रुटीनची कामां न्हू म्हाका सिरियसली जिवार येताली करपाक. खरें सांगून 2 दीस कांयच करूंक ना. बेश्टेंच कितें शॉर्टकट जेवण करतालें, खातालें आनी कामाक वयतालें. हांव कामाक सारकें डेली टायम टू टायम वयतालें. बट जेवणाचें इतलें चड इंट्रस्ट घेयनासलें, नाश्ता एंड ऑल. सो ओके, इतलें सगळें म्हाजे माहेरचें सांगलें बिकॉज 10 दीस कितले बरे गेले. सो ते म्हाका न्हू तुमच्या बरोबर शॅर करपाचें आसलें. सो 5-6 दिसां मागीर हांगा येवन आई गेले घरा कडल्यान येवन न्हू म्हाका अशें दिसलें की ना, आतां म्हाजो डेली रुटीन स्टार्ट करूंक जाय, व्लॉगींग बीन स्टार्ट करूंक जाय. सो जबरदस्ती हांवें मोबायल घेतलो आनी शूट करपाक घेतलें. खंय तरी मातशें अप एंड डावन्स आसतले व्लॉगान, बट जाता तितलें हांवें ट्राय केलें. सो येस, कामाक वचपाचें फूल घाई गडबडीन आसा. आनी जशें की हांवें सांगलें, काम करपाक मातशें एक 4-5 दीस लागतले स्वताक प्रिपेर करपाक डेलीचो रुटीन. सो आयजूय न्हू खूब गडबड जाल्ली. सकाळीं उठलें आनी कितें केलें हांवें, येस, चपाते खुबशे भाजलेले बिकॉज आतां हांवें चिंतलें की न्हू हांव म्हाज्या जिवाक बरें खातलें आनी बरें रावतलें. बिकॉज आईगेर वचोन न्हू बरें हेल्दी जावन येयलें. सो म्हाका तें वेट न्हू कमी करपाचो ना. सो जायती सगळें नाश्ता एंड ऑल केली, बट जेवण करूंक ना. कामा वयर गेलें आनी मागीर येस, म्हाका अर्देशीं कामां करपाची आसली, लायक जेवण बीन करपाचें आसलें. अर्देशें तशेंच दवरलेलें हांवें. सो काम बीन म्हाका परतून करपाचें आसलें म्हणून आयज चड वगत कामाचेर टायमपास करीत रावूंक ना. काम जातकूच फटाफट गाडी स्टार्ट मारली आनी कामा वयल्यान येयलें हांव. कामा वयल्यान येवन पळयतकूच किचनान फूल मॅस आसलो बिकॉज आसा तशीं आयदनां बीन सगळीं दवरून गेल्लें. कामाक वचपाक बेजार येयना बिकॉज आय एन्जॉय माय वर्क सिरियसली. म्हटल्यार कितले वरांचें, 9 वयता, 12:30 येता, 3-4 वरांचेंच काम आसता. कामाक वचपाक मात्तूय वाजना. बट सकाळचें उठपाक म्हाका बेजार येता सिरियसली. आतां हांवें चिंतलेलें की 5:30चो अलार्म लायतलें. 5:30चो अलार्म लावन देखून हांव 6:30 उठ्ठा. सो 1 आवर स्नूज करून 1 आवर तसोच मोबायल दवरून हांव 6:30 उठ्ठा. आनी मागीर जी गडबड आनी घाई आसता न्हू ती सांगोच नाका. बिकॉज सकाळचे बाबूचे रुटिनाचो चालूच आसता म्हाका ताका रेडी करपाक, देन हजबंडाचें हें तें नाश्ता एंड ऑल करपाक. सो जितलें बीन जाता तितलें करता हांव. बिकॉज हेल्पींग हँड अशें कांय ना न्हू. बिकॉज येदें व्हडलें घर झाडप, पुसप, रांगोळी घालप, हें तें जायतें स्कीप करूंक पळयता. अशें चिंतता हांव पुसपाचें बीन सांजच्या टायमार दवरपाचें. बट जेन्ना न्हाता न्हू आनी दिवो वात दाखोवपाक वयता तेन्ना अशें दिसता की ना, कितें तरी मिसींग आसा. सो नॉट लायक डीप क्लीन, बट इल्लो मॉप तरी मारून म्हाका घेवपाचोच पडटा आनी सान ती मारूंकूच जाय. सो झाडू बीन मारून मातशें इल्लें पुसोन बीन मागीर दिवो वात लायतकूच बरें दिसता. सो आतां तुमी पळोवंक शकता हांव कामा वयल्यान येयलें, बरें फ्रेशन अप जालें आनी सकाळीं झाडांक देखून उदक घालपाक म्हाका मेळोंक ना. हांवें झाडां पयलीं मातशीं सुकलेलीं कशीं दिसतालीं आनी करपिलाचें न्हू 2-3 रोंपे हाडलेले हांवें, ते हांवें रोयल्ले. सो तांकां मातशीं झाडां बीन उदक घालपाक म्हाका याद येयली म्हणून तांकां बरें अशें उदक घातलें. हांगा पळयता जाल्यार 2 तुळशीचे रोंपे हांवें लायिल्ले न्हू, ते देखून खूब बरे जाल्ले आसा आनी भितन बेश्टी हरयाळी नाटलेली. हांवें फटाफट किचनाचो ओटो क्लीन केलो, आयदनां फूल क्लीन केली आनी मागीर चेंज बीन केलें. घरान येवन बरें फ्रेशन अप जालें आनी हें सगळें करता म्हणसर न्हू 1:45 जाल्ले. 1:45 जाता म्हटल्यार कांतून बीन दवरलेलें हांवें, बट मिक्सराक बीन लावंक नासलें. टोमॅटो बॉयल केल्ले, टोमॅटोचो फक्त म्हाका सार करपाचो आसलो. आमट तीख बरें टोमॅटोचो सार करून जेवपाचें आसलें. कारल्याची सकाळीं भाजी केल्ली, कोणूच गिरायक ना म्हाज्या कारल्याच्या भाजयेक. सकाळीं हांवेंनूच ती चपाती भर खाल्ली आनी मागीर आसा तशी सगळी उडोवन दिली. म्हाका खूब वायट दिसतालें. अशें दिसतालें की एकूच कारली चिरून न्हू इल्ली इल्ली बेश्टी ताटान घालूंक जाय. सो हॅन्सफोर्थ हांव तें लक्षान दवरतलें की कारल्याची भाजी करता आसतना चड क्वॉन्टिटीन करचें ना, बट कमी क्वॉन्टिटीन करतलें. देन बरें फ्रेशन अप जालें आनी किचनान येवन उरलेली बॅलन्स जितली बीन कामां आसली
ती करपाक घेतली. टमाट्याचें वांटण बरें वांटून घेतलें आनी एक वाटेन रायस बीन घातलो. सो खूब दिसांनी असो गेलो म्हाजो आयचो दीस आनी फाटले 10 दिसाचे मातशें थोडें कितें कितें सांगलें हांवें. आई गेल्ले घरा कडले खबरी खूब आसा सांगपाचें, बट बारीक सारीक व्लॉग जेन्ना येतले न्हू तेन्ना हांवें बारीक बारीक जें कितें एन्जॉयमेंट केली ती बीन हांव सांगतलें.